कुंकळेचे आदले आमदार जोकीम आलेमाव आनी तांचे पूत युरी आलेमाव हांच्यांनी चांद्राच्या थळाव्यां बरोबर चांद्रा गांवांतल्यान पासार जावपी SH8 denotify करचो म्हूण नगर नियोजन मंत्र्याक मंगळारा निवेदन पत्र भेटयलां. RDX Goa bureau report. Minister म्हजो इश्ट तेका मेमोरेंडम आज सबमीट केला की एक heritage place, heritage capital of India म्हळ्यार जाता, तितू वर्ल्ड फेमस हायवे वयता, ती डायवर्ट करपाक आमी आयज सगलो चांदोरचो लोक हिंगा येयलो आहा आनी म्हाका खात्री आहा गोवा फॉरवर्ड मुखार वचत आहा. हे ते लोकांले प्रॉब्लेम सेटल करता म्हणून आज म्हाका दूख भोगता. जे आमचो आमदार आहा तो इंट्रस्ट घेयना, कांय इंट्रस्ट फकत आपणाय पोटाच वयता. कित्याक एग्जाम्पल जे चांदोरकारा लोकांक सांगलेलें फकत पोटफोल काड म्हूण, रोड कोणाक म्हूण, रोड तेणें कॉमेस केलो मिनिस्टरान, PWD मिनिस्टरान, आनी लोकांक येयलें वीज तेणें पिळ्या केली आनी तो सांगो लागलो की जोकींग बरें वसाय म्हूण. जरी तर असलो आमदार तरी तर आज म्हाका दिसता कुंकळ्यान फर्स्ट टायम असलो आमदाराक मेळ्ळा. काम करता तो आमदार. आतां राजा एक तेणें एक स्टिमेट घायला मोडकेकार दुयें द्या हॉस्पिटलां तेणें घायली आपणा त्रेत दिता बंद करतलो तुगे एक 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 हें येयल काय प्रपोजल येयल काय एक प्रपोजल ना. आनी चांदोच गांवांत, गिरदोले गांवांत, मागाजना गांवांत कितें प्रपोजल घायले तें सांगोच म्हाका. आम फाटल्यान वचत रावतले. हांव मागोता, हांव सांगना हांव हांव बरो मनीस म्हूण, पूण हांवें कोण दाखयलां आनी एक्शन केलां. तुमी तुमगेलें फ्युचर चोयपा जाय. हें हें तुमगेलें काम जातलेंच, डावट ना. कितें सारकें आहा तें तुमी आतां तुमी प्रपोजल तुगे मांडे मिनिस्टरा कडेन आनी तो The model that Vijay did starting with Fatorda forward is for us all youth is like a mentor, and being associated with him for so many years, I have to also take a step forward in the interest of the people. So soon I will announce my plans, and definitely with Vijay's support, I am sure that what mess the current MLA has created.